जो तितलो टायम तेज्या पयलीं कितें जावंक ना आनी तेज्या नंतरूय कितें जावंक ना, तितलो टायम जो तो पिरियड आसलो पळय, एक घरा अर्दवराचो पिरियड आसलो पळय ते देवतेर, तितलोच टायम, बाकी कांयच जावंक ना. पडोशा गांवांतलो, पडोशा सत्तरी हांगासर पांडुरंग नयेकर, काल हांव सुर्या नयेकर, पांडुरंग नयेकर हो तेजो चलो, ताका मेळपा खातीरच आज तांच्या घरा कडेन आयिल्लो, बट ताकाय ट्रिटमेंट घेवपा खातीर हाजिरून व्हेला. सुर्या नयेकराच्या घरा कडेन काल पावोंक नाशिल्लो, आज मुद्दामून सांत्वनस्पर भेट दिवपा खातीर हांगासर आयिल्लो हांव. आर्थीक मदत जी सरकारान डिक्लेअर केल्या 10-10 लाख रुपया दिवपाचे, तोय चॅक जाता तिका 12 दीस जाल्या उपरांत तांच्या घरा कडेन धाडून दितले आमी. आनी बाकी तांकां कितें जी मदत करपाक जाय पळय कशा पद्दतीन ही मदत तांकां करतले. बट तांच्या सगळ्यांचें आयकल्या उपरांत थंयसर स्ट्रीमलायन जावप गरजेचें आसा. जो पर्यंत धोण हांच्यांनी शिस्तीचें पालन करपाकूय म्हत्वाचें आसा आनी एडमिनिस्ट्रेशना कडल्यानूय बाकीच्यो गजाली ज्यो आहा पळय त्यो स्ट्रीमलायन करप हें इम्पॉर्टंट आहा. इतकेंच. सर, एक तो रिपोर्ट आयज सबमीट जावपाक आयज जावचो ना, थोडोसो वेळ लागतलो.